The Bharatiya Janata Yuva Morcha has announced a new committee for the Sant Andre Assembly constituency with Digant Naik appointed as constituency president. The reconstituted team is part of the BJP's efforts to strengthen its youth wing and enhance grassroots engagement. Party leaders expressed confidence that the new office bearers will help mobilize young people and further strengthen the organization at the local level. The move is also part of broader initiative to activate various BJP wings across the constituency. माझे नाव दिगंत राजेंद्र नायक। हांव सांतांद्रेचो भुरगो पिलार रावता। आयज हो प्रोग्राम जो आशिल्लो BJYMचो यूथ मोर्चा आमकां फेलिसिटेशन केला। कोण कोण नवे प्रेसिडेंट जाल्या, आमचे नवे सेक्रेटरी GS जाल्या, मेंबर जाल्या, तेंचे सगळ्यांचे फेलिसिटेशन जालें आयज आमच्या सांतांद्रेन। सांगपाचें म्हणल्यार आमच्या सांतांद्रेन सगळ्यांकून लक्ष चड आसा म्हणटा तें आमच्याच सांतांद्रेन आसा, कित्याक आमच्या सांतांद्रेन मातशें डायरेक्टली ओपन आनी ट्रान्सपरंटली डिफिकल्ट आसा जिखपाक। ते आयज आमी हे सगळे भुरगे घडोवन हाडटले, डिफिकल्टी आहा ते आमी सॉल्व करतले आनी आयज आमी ग्राउंड वर्क करतले। आनी सगळ्यांकून मेन गजाल म्हणटा ती हे 5 वर्सांक आमी फाटी येयल्ले आसा। खूब दुसरे तरेनी आमी फुडें पावल्या जायत, पूण 5 वर्सांक ही आमी खूब फाटी येयल्ल्या, कित्यान ते सगळ्या लोकांक खबर आसा। आतां हीच आमी स्पीड परते धरतले, फुडें सरतले। आमकां आयज विधानसभेन सुद्दां वयतले जाल्यार अचल सेतूनूच वयची पडटा, मडगांव वयतले जाल्यार जुवारी पुला वयल्यान वयची पडटा। हे BJPन केल्ले आसा, हे BJP कडेच फंड आहा, BJP कडेन पयसा हेंच्यांनीच घडयल्ले आसा आनी फुडें पावयल्ले आसा। आतां सगळे भुरगे आमचे हांव एश्युरन्स दिता कामाकूय लागतले म्हणून, पूण एक मात एश्युरन्स दिता, हांव यूथ प्रेसिडेंट जाल्ले कारणान हे सगळे कमिटी सकट वांगडा वयतलो। एक भुरगो आमचो गांवचो दारार उरचो ना, जावं ते कलेक्टर जावं नाल्यार डेप्युटी कलेक्टर जावं, खंयच आमचो भुरगो दारार उरचो ना, जावं तेजी फायल खंयच्या मेजार उरचें ना। आमी सगळे फुडें पावतले, आतां जितले फाटी येयले तितले फुडें पावतले असो हांवूय तुमकां एश्युरन्स दिता आनी सर सिल्वेरा फ्रांसिस्कोनूय आमकां एश्युरन्स दिल्लो आसा। ही पार्टी आमकां सपोर्ट करता आनी BJP म्हाकाच न्हू, ह्या गोंयाक, ह्या इंडियेक सगळ्यांक फुडें येयल्ली आसा। पॉलिटिक्स खेळोन बेश्टे टायमपास करून जावं झगडी करून पॉलिटिक्स जावची ना। पॉलिटिक्स एथिक्स, डिसिप्लिन आनी सारक्या कार्यान पॉझिटिव्ह सगळ्यांक वांगडा धरूनच पार्टी बरी जाता, फॉर्म जाता आनी सगळ्या गांवाकूय फुडें व्हरता। सगळ्यांनी लक्षान घेवचें, हांव कोणाक कांय म्हणना, कांय नेगेटिव्ह उलयना। सगळे आमचे लोकूय पॉझिटिव्ह, आमी पॉझिटिव्ह आनी आयची आमची कमिटी जी फॉर्म जाली हांगा तिवूय खूब पॉझिटिव्ह आहा। सगळ्यांक वांगडा धरून मजेन खेळोन आमी काम करतले। आतां बॅनर लावन आनी वडा पाव वांटून हांगा काम कांयच जावपाचें ना। हांगा आतां कामूच सकाळी 8 उठोन जातलें, तें आमचें काम दिसतलें। आमकां कोणाची वोट आमी दारार दारार न्हू, आमी गांवा गांवांत जंक्शनाचेर बोबो मारून सांगतले BJP हे फावट आनी सर फ्रांसिस्को सिल्वेरा तेज्या खुर्चेक आनी तेज्या गांवाक आनी हे सत्तेक आनी हे BJPक आनी आमच्या गोंयाक लागून कितें करूंक येयला तो आयज फ्रांसीस सिल्वेरा सर सांगतलो बरे पॉझिटिव्हनेसान। आनी आमी खरेंच मन आसा, ट्रान्सपरंट आसा, आमचें एक विजन आसा म्हणून फुडें सरल्या। कांयच हितून 2 नंबरान कांयच दुबाव ना। सगळ्यांनी आमचो साथ दिवचो, सगळे भुरग्यांनी गांवांनी साथ दिवचो, हीच हांव तुमचे कडेन सगळ्यां कडेन मागणी करता आनी हात जोडून हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा। सिल्वर भाव आयज तुमची मिटींग जाली हांगा, बारीकशी मिटींग, लोकूय भरपूर आसले, युथाची मिटींग जाली, तशेंच मंडळाची मिटींग जाली। आज आम्ही मंथली मीटिंग मंडळाची BJPची मंडळाची मीटिंग आली। त्याच बरोबर आज आमची BJP युवा मोर्चाची मंडळाची न्यू कमिटी ऑफिशियली डिक्लेअर केलेली असा आणि ती ऑफिशियली प्रेसिडेंट आमचो एक फडेगांठ प्रेसिडेंट यंग भुरगो दिगंत नायक हो प्रेसिडेंट। आम्ही सगळ्यांनी युवान तेका प्रेसिडेंट केलेलो आसा। तेच बरोबर आनी कमिटी आसा 12 जाणांची। आयज हिंगा युवा हांवें थोडेशे भुरग्यांक फोन मान युवाक आपयल्ले, कितलेशे भुरगे येयले ते तुमी पळयलेले आसात। हांव युवा कडेन एकूच मागता, जे आमचे तुमी इतले आयज आमकां मोग तुमी दाखयलेलो आसा आमच्या मतदारसंघात, परत आनीक फावट BJPचें कमळ आमच्या सांतांद्रे मतदारसंघात फुडले असेंब्लीक हे फुलोवपाचें आसा। हांव मागता युवा कडेन आनी आमच्या मंडळा कडेन जे आमचे लोकांचे कितें इश्यू आसात ते आमी युवाय हांव बरोबर युवाच्या बरोबर वचोन जे लोकांच्या दारांनी आमी वयतले, कितें इश्यू आसात आनी कितें इश्यू आसात ते आमी सॉल्व करपाक फुडें सरतले। आमच्या युवाक एक दिसता आमच्या मतदारसंघांतले कसलेय खंयचेय भुरगे जावं खंयच्याय सरकारान वो आमचे खूंय प्रायवेटान जे भुरगे आमचे कामाक लागपाचे अशे भुरगे दिसतात, जे आमचे सरकार आसा फुडाराक जायते पोस्ट येवपाचे आसात, जे आमचे स्टाफ सिलेक्शनाचे जे पोस्ट येतात वो जावं खंयच्याय डिपार्टमेंटान पोस्ट येतात। हांवें आतां एक हे काडलेली आसात, जो आमचो प्रोग्राम, जो आमचो हे आमचे अवेरनेस प्रोग्राम जो आमचो स्टाफ सिलेक्शनाक हांव एक
प्रोग्राम घडोवन हाडटलो जे भुरगे एप्लाय करतले फुडाराकूय एप्लाय करतले आनी एप्लाय केलेले आसात जी कॉलां येतले तांकां आमी टिचर्स हाडून जावं सगळे टिचरीज जावं आमचे इंग्लीश टिचर्स कोंकणी टिचर्स जावं आमचे हिंदी टिचर्स जावं मॅथ्स टिचर्स जे टिचरी आसात तांकां आमी गायडन्स दिवपाक तांकां कशे भाशेन पेपर येता तेन्ना तांकां कशे भाशेन तेणी पेपराक आन्सर करपाक जे तांकां भुरग्यांक थोडी खबर ना ते आमी तांकां हे टिचरी हाडून तांकां एडवायस करून अवेरनेस हे प्रोग्रामाक 4 वीक हो प्रोग्राम आमी घडोवन हाडटले हे सॅटर्डे संडे आनी हेजे फुडें सॅटर्डे संडे 4 वीक हो प्रोग्राम हे भुरग्यां खातीर आमी करपाक थारायलेले आसा डिसायड केलेले आसात हांव एकूच युवां कडेन मागता आनी आमच्या सांत आंद्रे मतदारसंघाच्या बीजेपीच्या सगळ्यां कडेन कार्यकर्त्यां कडेन मागता आमी सगळे बीजेपीचे वर्कर्स